डराला रिपोर्ट आशिल्लो लो कन्जम्पशन. सो आमी आमचे इंजिनियराक धाडलो अच्युतानंद माशेलांतलो GN. ताणें वचून ती डिटेक्ट केली जाल्यार ताका कळ्ळें की ती डायरेक्ट बायपास केल्लो आसा मिटर. त्या प्रमाणे आमी लिगल एक्शन घेतिल्ली आसा आनी ताका बील कितें आसा तें रिवायज करून ताका फायनल असेसमेंटाक धाडटले. विजेची चोरी केल्ल्या प्रकरणात माशेलान एकट्याचेर कारवाय. सुमार 7 लाखाची फायन वीज खात्यान जारी केल्या. मीटर रिडराक खंय तरी कमी विजेचो वापर जाल्लो दिसून आयिल्लो देखून ताणें इंजिनियराक कळीत केल्ले. हाचीच दखल घेवन जेन्ना इंजिनियरान इन्स्पेक्शन केलें त्या वेळार ताका विजेची चोरी जाता ही गजाल लक्षात आयली आनी ताबडतोब त्या मनशाचेर कारवाय करून सुमार वर्सभराची म्हण 7 लाख फायन ताका घाल्या. ही फायन वेळार भरली ना जाल्यार लायट कनेक्शन कट करतले अशी ताकीदूय वीज खात्यान त्या मनशाक दिल्ली आसा. अरुण हेब्बाळकर हाजी एक केस जाल्ली 28/10 ऑक्टोबराक आमी डिटेक्ट केली. सो आमकां मिटर रिडरालो रिपोर्ट आशिल्लो लो कन्जम्पशन. सो आमी आमचे इंजिनियराक धाडलो अच्युतानंद माशेलांतलो GN. ताणें वचून ती डिटेक्ट केली जाल्यार ताका कळ्ळें की ती डायरेक्ट बायपास केल्लो आसा मिटर. त्या प्रमाणे आमी लिगल एक्शन घेतिल्ली आसा आनी ताका बील कितें आसा तें रिवायज करून ताका फायनल असेसमेंटाक धाडटले. प्रोविजनल धाडिल्लो आसा आनी तो पेमेंट करतलो अशें दिसता नाजाल्यार ताका डिस्कनेक्ट जातलें. ओके, अजमास सर कितल्या म्हयन्याचें बील उरलेलें तेंचें पेंडींग? बील पेंडींग नाशिल्लें. आमी ताका रिवायज केलें 1 वर्साचें विथ पेनल्टी इंटू 2. ओके, जवळ जवळ 7 लाख सुमार आमी ताका पेनल्टी घाल्ली आसा. ओके, 7 लाख सुमार ताणें भरचें पडटलें आतां. नाल्यार मागीर आतां फक्त ताणें ताजो सही कितें आसा लोडा बाबतींत जर ताणें दीत जाल्यार फाटीं फुडें थोडें जावं शकता पूण तें एसेस केल्लें आसा. फायनल प्रोविजन फायनल असेसमेंटा आमी राविल्ले आसा. ओके, तें आतां बील ताणें केन्ना भरचें पडटा सर? हे एमावंटाक ताका फायनल असेसमेंट जाल्यार बरोबर बिलां वतलो. ती बिलाची एक डेट आसता 15 दीस दिल्ली आसा. ती जर जाय ताचे भितर भरलें ना जाल्यार तें इन्स्टॉलेशन डिस्कनेक्ट जातलें. ओके, अश्यो सर जायते कडेन सर अश्यो बारीक सारीक केसी घडटा. सो तांकां कितें सांगीन दिसता तुमकां? ना, आमचें विज्युअल सामकें चालू आसता. MRT इन्स्पेक्शन आसता आमची एक MRT टीम प्लस आमची कमर्शियल टीम इन्स्पेक्शन करता. आमचो AE जो मेंटेनन्स आसता तो आनी JE इन्स्पेक्शन करता. अशें 3 लेवलाचेर आमचें इन्स्पेक्शन जाल्लें आसता. प्लस जे आमचे मिटर रिडर आसा म्हयन्या वता ते आमकां रिपोर्ट दिता. खंय लो कन्जम्पशन मेळ्ळें डावट आसलो जाल्यार तेंय आमी इन्स्पेक्शन करता. गणेशनगर खांडोळा हांगासर लायटीची चोरी जाल्ली म्हणून आयज आमी फोंडेचे EE आसा कुंकळकार बाब हांकां मेळपाक आयिल्ले आनी जेन्ना आमकां आमी जेन्ना तांकां मेळ्ळे तेन्ना आमकां तेंचे कडल्यान जायती म्हायती मेळ्ळी. खरें म्हटल्यार जेणे कोणें ही लायटीची चोरी केल्ली आसात तेणें आपणें स्वता मान्य केल्लें आसात. तशेंच आमी जेन्ना EEक विचारलें की ही चोरी कितल्या सुमार हजारांची आसा जाल्यार EEन सांगलें की आमी योग्य ती कारवाय जी आसा ही ताचेर करतले. खरेंच तोखणाय करी सारकी EEची, कारण जेन्ना आमी तांचे कडेन येयले तेन्ना ताणें सविस्तर रित्या जें कितें आशिल्लें तें सगळें आमकां सांगलेलें आसात आनी तेंच आमी आयज तुमच्या मुखार दवरता. अशा तरेच्यो जर तर चोरयो जाल्ल्यो आसत आनी चोरयो जर जाता आसत जाल्यार आमी योग्य ती कारवाय करतले. आमची जी टीम आसा ही योग्य ती कारवाय करता अशें तांचें म्हणणें आसात. तशेंच जेन्ना आमी तांकां विचारलें की तुमी ही जी लायट चोरलेली आसात गणेशनगर खांडोला हांगासर ताका तुमी फायन कितले घालतले काय म्हणून जाल्यार तांच्यांनी आमकां सांगलें की जे बिला प्रमाणे जवळ जवळ 7 लाखाची सुमार आमी ताका फायन मारलेली आसा ऑलरेडी आनी हें जें आतां बील वयता तें बील ताका 7 लाखाचें वयतलें आनी आतांची जी लायट आसा तेवूय ताका बील भरचें पडटलें. अशे तरेन आमकां तेंचे कडल्यान म्हायती मेळ्ळी आसात आनी जर ताणें तें बील जर भरलें ना आसत जाल्यार तेजी लायट जी आसा ही डिस्कनेक्ट केली वयतली. फोंड्या साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक एक्सक्लुझिव्ह.